सर एक इशू हा म्हणल्यार तो ओल्ड गोवा एज अ पुलीस स्टेशनाचो इशू तो कशें पळयता तुमी सद्या? कित्याक जॉन मास्करेन तो म्हणटा की आपूण ते बांदून दिवचो ना, आपूण कोर्टान वयतलो अशें ते खबरो सांगता तो मिडिया फुडें येवन. कशें आसता, पुलीस स्टेशन हें सारकें गरजेचें आनी आमच्या गोंयचे साहेबाचे हांगा चर्च आसलेल्या कारणान लोक हांगा दिसाक 20-20 हजार लोक येता आनी जेन्ना पुलीस स्टेशन ना तेन्ना खंय तरी कमी पडटा. एक जालें आयज तुमी पळयता चोरयो म्हण आनी कितें म्हण सगळें जाता, डेकोती म्हण कितें कितें जायत आसता. पूण पुलीस स्टेशन जेन्ना आसलें, पुलीस स्टेशन आसलें की तांकां तितलो स्टाफ मेळटा, सगळ्याचे नजर. आनी आमच्या पुलीस स्टेशनची एरियाय खूब व्हडली आसा. आमचे मेन म्हणजे पुलीस स्टेशन ते नाका म्हणटा जाल्यार तेंच्यांनी एक बरोवन दिवचें की आमकां हांगा बाबा पुलीस स्टेशन जबाबदारी तेंच्यांनी घेवची. पुलीस स्टेशन हें जातलेंच. तो कोर्टान वयता, तो खंय वयता, तो खंय वचूं आमकां पडलेलें ना, कळ्ळें न्हू. पूण पुलीस स्टेशन एक गरजेचें. ते कितें आमी बंगलो बांदना, आमकां घर बांदना. हें पुलीस स्टेशन लोकांक लागून आनी हांगासरली बरी एक सेवा दिवची ह्या कारणाक लागून पुलीस स्टेशन. तांकां थोड्यांक कितें आसता, थोड्यांक कितें बरें जाल्लें नाकाच आसता. हे म्हणटा 17 मीटर हायट म्हणटा, तेणी येवन पळोवचें, मागीर इन्स्पेक्शन करचें कितले मिटर हायट आहा ती. नाल्यार आनी आमचे कडेन जागो ना. आमी चिंत्ताले पयलीं 5000 खंय तरी जागो घेवन आमी बांदताले, पूण आमचे कडेन अवेलेबल जागो ना ते बांदपाक. आसा तेंच जर म्हणजे तांकां अशें जाय ते तितून डेली एवरी पावसाक उदक येयल्लें जाय, थंय कसली सोय नासतना तसलें कितें जाय आसतालें म्हण ते नाका नाका करतात. कारण तांकां बरें जाल्लें कांय नाका. पुलीस स्टेशनान कितें आमचें घर न्हू की बंगलो न्हू की आमी घर बांदता म्हण आसा थंयच आमी बांदता. बरोबर. तो म्हणटा 17 मीटर, तेणी येवन प्रत्यक्षात पयलीं पळोवचें, जें बांदता पळय तेन्ना पळोवचें. प्लॅनिंग ना जर नाका म्हणटा जाल्यार तेणी कितें करपाचें, सगळ्यांक हांगा एक जाहीर सभा घेवपाची आनी आमकां हांगा पुलीस स्टेशन नाका. कितें जालें जाल्यार आपूण जबाबदारी घेवपाची. हांगा जर कितें इन्सिडेंट्स घडलो जाल्यार आपल्यान जबाबदारी घेवपाची. पुलीस स्टेशन एक गरजेचें, हें खरेंच गरजेचें आहा. कारण दिसाक 20,000 गोंयचे साहेबा कडेन लोक येता मरे हांगा. लोक येता कितले, आनी आमची फेस्तां जाता, म्हणजे एक्सपोजिशन जाता परत. म्हणजे हें सारकें खरेंच गरजेचें आसा. हांव खंयच्याच तितून कॉम्प्रोमायज करपाक तयार ना. पुलीस स्टेशन ऑलरेडी आमचें जाल्लें आसा, फायल पास जाल्ली आसा. तांकां कितें करपाचें, तांकां कितें म्हणपाचें तें करूंक ना जाल्यार तेणी व्हडलें आपल्यान येवन गोंयांत ओल्ड गोवा जो आनी खंय जर ह्या एरियेन जर कितें जर जालो तेजी जबाबदारी आपूण म्हणून सांगूंक जाय तेणी. आमकां कसली गरज आहा? आमी हें कितें म्हाका लागून बांदना, हे लोकांक लागून आमच्या गोंयच्या साहेबाची चर्चेचें रक्षण जावंक जाय. आमकां कसले इन्सिडेंट्स घडोवंक नाका म्हण ह्या खातीर आमी बांदता. केन्ना पर्यंत रेडी जावंक शकता पुलीस स्टेशन? पळय, आमी आतां जर काम सुरू जर केलें एक नेक्स्ट विका भितर जाल्यार विदीन 1 वर्साच्या पयलीं पुलीस स्टेशन रेडी जातलें. आनी ती सेवा ओल्ड गोवाकारांक आनी बाकीच्या निबरिंग एका जे पळय कितें एरिया लागता त्या प्रमाणे ते एरिया प्रमाणे ती सगळ्यांक मदत जातली तेजी. कारण एक पुलीस स्टेशन सामकें गरजेचें. खंयच्याय जर खेडे गांवांत सुद्दां जरी गेले जाल्यार बरी बरी पुलीस स्टेशनां. आनी आमच्या ओल्ड गोवान येदे व्हडले फामाद जागो आमचो गोंयचो साहेब हांगा पुलीस स्टेशन ना म्हणल्यार कोणाक एक हें जावपाचें. आसा पुलीस स्टेशन पूण तेजी परिस्थिती पळया. म्हणून तर आमी ते शिफ्ट केला आनी म्हणून ते बांदपाक पळयता. इतले वर्सां कोणी बांदपाक कोणाक हें जालें ना आनी हांकां कोण बांदता पळय न्हू हांकां तें नाका जाला. आमी कितें तें 5 स्टार हॉटेल बांदना, कळ्ळें न्हू. ते बांदता फक्त तांकां एक बेजमेंट, पार्किंग आसतली, एक ग्रावंड फ्लोराचेर तेंचे बाकीचें कितें आसतलें आनी फर्स्ट फ्लोर ते कितें व्हडले हायटीर तो 17 मीटर आनी कितें म्हणटा ते सगळे गोश्टी मागीर कोणाक जर नाका, चड व्हडले कशें दिसता जाल्यार तेजी आमी हायट कमी करून बाकीचें. पण नाका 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 म्हणजे कितें ती फकाणां जातलीं, कळ्ळें न्हू. ना जाल्यार तेणी हांवें सांगलां पळय तशें, नाल्यार तेणी सगळीं हांगा हें घेवचें आनी ओल्ड गोवाची जबाबदारी आपल्यान उखलची. फाल्यां जर ह्या सरावंडींग एरियेन जर कितें जर जालें जाल्यार आपूण जबाबदार म्हणचो तेणी. लोकांक आन्सर तेणी करचें मागीर. बरें, शोभन पुलीस स्टेशन ओल्ड गोवा जातलेंच म्हणटा तुमी? आतां सांगलें न्ही तुका, पुलीस स्टेशन हें जातलेंच. आतां कितें पुलीस स्टेशन हें जावपाक खूब गरजेचें. कारण हांवें तुका आतां कारण सांगलां कितें. आतां तूं म्हणटा तो जॉनान ऑब्जेक्शन हाडला. हे जॉन बीन म्हणटा ते पयलीं खंय न्हिदलेले. येदो व्हडलो थंय बंगलो बांदलेलो आहा. थंय दुसरो म्हणल्यार पयलींच्या मंत्र्यांनी बंगलो बांदलेलो आहा. मागीर हांगा एक बंगलो, हे खंय चर्चीक तेंकोन आहा. हे खंय न्हिदलेले पयलीं, जे आयज पुलीस स्टेशन नाका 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 म्हणटात जाल्यार तेंच्यांनी तेकाय अपोज करूंक जाय आसलेलो. पयलीं करूंक जाय आशिल्लें अपोज, पयलीं करूंक जाय आसलेलो न्हू. हांव कोणाचेर कितें उलयना, पूण तेंचे आयज पुलीस स्टेशनाचेरच कित्याक टार्गेट करून रावता. पुलीस स्टेशन कितें कोण रावपाक घर बांदता तें? पुलीस स्टेशन हें सर्वसामान्य लोकांचे त्रास, जे कोणाचे त्रास नाका ते सगळे सॉल्व करपाक लागून पुलीस स्टेशन बांदता.
येदे व्हडले बंगले बांदले हांगा 2 व्हडले 5 स्टारां कशी तेंचेर लक्ष ना. तेंचेर मातसो तेंच्यांनी चड फोकस करूंक जाय आसलेलो. बांदून आतां सगळे लोक रावंक लागले, तांकां खंय कांय पडलें ना. आनी पुलीस स्टेशनाचेरूच तेंचो दोळो. आनी पुलीस स्टेशन पळयता, पुलीस स्टेशन सारकें मेन सेंटराक आतां जाय खूब गरजेचें आहा. तेजेरूच ते फक्त येवन टार्गेट करता. म्हाका कळना हेंचें कशें तें. देव बरें करूं.